नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय हें सर्वधर्म समभाव तत्वाक म्हत्व दीत एकचारान रावपी राज्य. गोंयांत रावपी ओडिशाच्या नागरिकांनी गोंयची संस्कृताय आपणावची तशेंच गोंयच्या उदरगतीक हातभार लावचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंयच्या कितल्याशाच वाठारांनी सुक्याचो काळ चालू आशिल्ल्यान भात शेतकाऱ्यांक खबरदारी घेवपाचो सल्लो शेतकी संचालनालयान दिला. गोंय सरकारान गोंय किरकोळ खनीज सवलतीचे नेम 1985त दुरुस्ती करून बारीक खनिजांची येरादारी आनी निर्यात हांचे खातीर खर नेम लागू केल्यात आनी सरकारान आतां कॅसिनो प्रवेशावेले निर्बंध खर करतना 21 वर्सां पिराय सकयल्या मनशांक कॅसिनोच्या जुगार वाठारांत प्रवेशाचेर बंदी घाल्या. हे विशयीची अधिसुचोवणी गृह खात्यान जारी केल्या. आतां पुराय खबरो. गोंय हें सर्वधर्म समभाव तत्वाक म्हत्व दीत एकचारान रावपी राज्य. गोंयांत रावपी ओडिशाच्या नागरिकांनी गोंयची संस्कृताय आपणावची तशेंच गोंयच्या उदरगतीक हातभार लावचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें. आयज जगन्नाथ यात्रेचो रथ ओडपाची धर्मीक विधी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जाली. ह्या वेळार पणजे मिरामार सर्कल ते पणजे फेरीबोट जेटी मेरेन जगन्नाथ रथयात्रा काडली. गोंयांत सुमार 40,000 ओडिशाचे लोक राबितो करतात. गोंयांत राबितो करपी ओडिशाचे नागरीक संघटने वतीन 2009 सावन गोंयांत जगन्नाथ रथयात्रेचें आयोजन जाता. ह्या यात्रेक भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक तशेंच भाजप सरचिटणीस सिद्धार्थ कुंकळकार, पणजे महापालिकेचे मेयर रोहित मोन्सेरात आनी हेर मानेस्त तशेंच व्हडा संख्येन भावीक हजर आशिल्ले. गोवा ये सबसे अलग है. यहाँ पे हिंदू, मुस्लिम, कैथलिक सभी भाई और बहन साथ में रहते हैं. इसी तरह से बाकी सभी देश के लोग भी यहाँ पे रहते हैं. एक भारत श्रेष्ठ भारत, इसी तत्व पर आप सभी लोग को मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ. और जगन्नाथ यात्रा में इस बार ओडिशा में बड़ी मात्रा से देश भर से लोग पूरे ओडिशा में जगन्नाथ यात्रा में शामिल होने के लिए गए हैं. गोंयच्या कितल्याशाच वाठारांनी सुक्याचो काळ चालू आशिल्ल्यान भात शेतकाऱ्यांक खबरदारी घेवपाचो सल्लो शेतकी संचालनालयान दिला. शिंपणावळ सुविधा आशिल्ल्या शेतकारांक संरक्षक शिंपणावळ करची आनी रोयिल्ल्या शेतांत उदकाची पातळी उथर दवरची अशें सांगलां. जाल्यार रोपणी करूंक नाशिल्ल्या शेतकारांक फावो तो पावस वा शिंपणावळ ये मेरेन वाट पळोवची असो सल्लो शेतकी संचालनालयान दिला. तशेंच शेतकारांक जमनीची ओलसाण सांबाळची, सुक्या काळांत रासायनीक सारें वापरप टाळचें, तण नियंत्रीत करचें, पिकांचेर कीड आनी पिकांच्या रोगांचेर नदर दवरपाक सांगलां. शेतकारांक मार्गदर्शना खातीर लागींच्या विभागीय कृशी कार्यालयाच्या वा कृशी विज्ञान केंद्रा कडेन संपर्कांत रावपाक शेतकी संचालनालयान सांगलां. प्रतिकूल हवामानाक लागून पिकांचें पुराय लुकसाण जावपाक लागलां तांकां शेतकरी आधार निधी येवजणे खाला विचार करपा खातीर लागींच्या शेतकी विभागा कडेन कळोवचें अशें सांगलां. गोंय सरकारान पावसाच्या काळांत उदका खेळाक परवानगी दिवपी 2023 वर्साची अधिसुचोवणी औपचारीकपणान फाटीं घेतल्या. व्यापक धोरण तयार जाय मेरेन ही अधिसुचोवणी रद्द जातली अशें सरकारान मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय फांट्यांत खंडपीठान हे विशीं सुरू आशिल्ल्या याचिकेच्या सुनावणे दरम्यान आपली भुमिका मांडीत स्पश्ट केलां. बंदर खात्याच्या कप्तानान आदलो आदेश रद्द करून अधिसुचोवणी जारी केल्या. जातूंत 1 जून ते 15 सप्टेंबर ह्या काळांत न्हंयांतल्या पर्यटनाक आनी उदकांतल्या खेळाक विशिश्ट अटींक पाळो दिवन योग्य हवामानाच्या काळांत गोंयांत अशा जलक्रिडा खेळांक परवानगी दिल्ली. पारंपारीक नुस्तेमारी वाठारांनी आनी नुस्तें प्रजनन वाठारांनी खास करून पावसाच्या दिसांनी उदका खेळा बोटीचो नुस्तेमारीचेर परिणाम जाता. हाका लागून नुस्तेमारांच्या उदरनिर्वाहाचेर थेट परिणाम जाता अशी जनहीत याचिका नुस्तेमारी करपी फेर्नांडीस हांणी न्यायालयांत दाखल केल्ली. गोंय सरकारान गोंय किरकोळ खनीज सवलतीचे नेम 1985त दुरुस्ती करून बारीक खनिजांची येरादारी आनी निर्यात हांचे खातीर खर नेम लागू केल्यात. दुरुस्ती केल्ल्या नेमांत दर्या मार्गा सयत उदका मार्गांतल्यान ल्हान ल्हान खनिजांची येरादारी करपा खातीर दर मॅट्रिक टनाक 65 रुपया प्रक्रिया शुल्क लागू जाता आनी निर्याती खातीर हेर राज्यांतल्यान खनिजां गोंयांत हाडपा खातीर आदींच परवानगी घेवची पडटा. तशेंच अशा हालचालींचेर नियंत्रण दवरपा खातीर आनी परवाने जारी करपा खातीर खासा मार्गदर्शक नेम तयार करपाचो अधिकार सरकारान प्राधिकरणाक दिला. तशेंच गोंयांत हाडिल्ल्या आनी उपरांत हेर राज्यांनी वा संघराज्यांत हाडिल्ल्या ल्हान खनिजांचेर अतिरिक्त प्रक्रिया शुल्क लागू करतले. ही दुरुस्ती आयच्यान लागू जाल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वेल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. सरकारान आतां कॅसिनो प्रवेशावेले निर्बंध खर करतना 21 वर्सां पिराय सकयल्या मनशांक कॅसिनोच्या जुगार वाठारांत प्रवेशाचेर बंदी घाल्या. हे विशींची अधिसुचोवणी गृह खात्यान जारी केल्या. तशेंच कॅसिनो बोटी खातीर परवानो शुल्क फारीक करपा विशीं लेगीत निर्बंध घाल्या. वर्सुकी परवानो शुल्क फारीक करपाक कळाव जाल्यार 18% दंडाचें कळंतर लागू जातलें. तशेंच कायद्यांत आशिल्ल्या डेसिग्नेटेड एरिया ह्या शब्दाचो सुदारीत अर्थ लेगीत अधिसुचोवणेंत स्पश्ट केला. तरणाट्यांक कॅसिनो प्रवेशाचेर बंदी अशी मागणी जाताली. हे फाटभुंयेर सरकारान प्रवेश बंदी घालूंक नासली तरी निर्बंध जारी केल्या. ही दुरुस्ती आयच्यान लागू जाल्या. राज्यांतल्या विद्यार्थ्यां मदीं संशोधन वृत्ती, वैज्ञानीक नदर आनी नवनिर्मितीक चालना दिवपाच्या उद्देशान NCERTच्या प्रयास येवजणेचो गोंयांतल्या शाळांनी आनी भुरग्यांनी लाव घेवचो अशें आवाहन गोवा राज्य शैक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान केलां. ह्या येवजणे खातीर 8वी ते 11वी मेरेन शिकपी भुरगे पात्र आसून तांचो एक शिक्षक आनी उच्च शिक्षण संस्थेंतलो एक तज्ञ मार्गदर्शक आसप गरजेचें आसा. दर एका स्कुलांतल्यान फकत एकूच प्रस्ताव धाडपाक मेळटलो. भुरग्यांक मार्गदर्शन करपा खातीर लागशिल्ल्या कॉलेजींतल्या वा युनिव्हर्सिटींतल्या तज्ञांची मजत घेवपाक मेळटली. उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या फंड कनेक्ट येवजणे वरवीं शाळांक हे मार्गदर्शक सोदून दिवपाक मजत मेळटली. ह्या येवजणे खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 31 जुलय 2026 सावन अर्जांची छाननी 10 ऑगस्ट 2026 दिसा जातली. प्रकल्पाचे निकाल 31 ऑगस्ट 2026 दिसा जाहीर जातले आनी 5 सप्टेंबर 2026 सावन प्रकल्प सुरू जावन तो 31 ऑगस्ट 2027 मेरेन सोंपप गरजेचें आसा. इच्छूक शाळांनी 31 जुलय 2026 पयलीं आपले प्रस्ताव सादर करचे अशें NCERTन मागलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संकल्पनेंतल्यान सुरू जाल्ल्या एक पेड माँ के नाम ह्या उपक्रमा खाला दिवचल महालांत केशव सेवा साधना स्कूल सरवणच्या हायस्कुलांत राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांच्या हस्तुकीं झाडांची लागवड तशेंच रोपट्यांचें वांटप जालें. ह्या वेळार मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेन शेट, थळावे सरपंच, उपसरपंच, पंच, मुख्याध्यापिका आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना राज्यसभा खासदार तानावडे हांणी सांगलें की देशांतल्या दर एका नागरिकान झाडांची लागवड करप आनी लायिल्ल्या झाडांची जतनाय घेवपाची गरज आसा. ह्या वेळार आमदार प्रेमेन शेट हांचें उलोवप जालें. PM श्री CPM शासकीय उच्च माध्यमीक विद्यालय सदर फोंडा हांगच्या स्वयंसेवक गट टीम व्योम वीर हांच्या वतीन आयज सिद्धनाथ पर्वतार ट्रॅकिंग आनी स्वच्छता अभियानाचें यशस्वी आयोजन केलें. विद्यार्थ्यांक निसर्गाच्या सान्निध्यान अनुभवात्मक शिक्षण, पर्यावरणा विशीं जागरूकता आनी सामाजीक जबाबदारीची जाणीव करून दिवपाच्या हेतान हें अभियान आयोजीत केल्लें. ट्रॅकिंग करतना विद्यार्थ्यांनी सिद्धनाथ पर्वताचें सैम अणभवलें. थंयच्या विविध वनस्पती, पक्षी आनी जैवविविधतेचें निरीक्षण करून पर्यावरण रक्षणाचें म्हत्व समजून घेतलें. पुराभिलेख खात्यान मोडी लिपी शिकप्यां खातीर 20 ते 30 जुलय मेरेन 10 दिसांची कार्यशाळा आयोजीत केल्या. ही कार्यशाळा एकाच वेळार 2 सुवातांचेर जातली. पयली कार्यशाळा सकाळच्या सत्रांत 10:30 ते दनपारां 1 मेरेन संत सोयरोबानाथ अंबिये महाविद्यालय पेडणे हांगा आनी दुसरी कार्यशाळा दनपारच्या सत्रांत 2:30 ते सांजेची 5 वरां मेरेन गोंय विद्यापिठांत जातली. पुण्यांतले मोडी लिपी तज्ञ डॉक्टर गिरीश मांडगे हे दोनूय कार्यशाळां खातीर मार्गदर्शक आसतले. कार्यशाळेंत मोडी लिपी, अक्षर वळख, स्वर आनी व्यंजन, बाराखडी, शब्दतोड आनी इतिहासीक दस्तावेज वाचपाचें प्रशिक्षण दितले. ह्या कार्यशाळे खातीर शुल्क आसचें ना. गोंयच्या मोडी लिपी अभ्यासक आनी विद्यार्थ्यांनी ह्या कार्यशाळेचो लाव घेवचो अशें पुराभिलेख खात्याचे संचालक बालाजी शेणवी हांणी मागलां. आनी निमाणें परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय हें सर्वधर्म समभाव तत्वाक महत्व दीत एकचारान रावपी राज्य. गोंयांत रावपी ओडिशाच्या नागरिकांनी गोंयची संस्कृताय आपणावची तशेंच गोंयच्या उदरगतीक हातभार लावचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंयच्या कितल्याशाच वाठारांनी सुक्याचो काळ चालू आशिल्ल्यान भात शेतकाऱ्यांक खबरदारी घेवपाचो सल्लो शेतकी संचालनालयान दिला आनी सरकारान आतां कॅसिनो प्रवेशा वेले निर्बंध खर करतना 21 वर्सां पिराय सकयल्या मनशांक
कॅसिनोच्या जुगार वाठारांत प्रवेशाचेर बंदी घाल्या हे विशींची अधिसुचोवणी गृह खात्यान जारी केल्या. आनी इतल्यान हें प्रादेशीक खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन. नमस्कार.